सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप 26. वो बिराड तंबू बारीक सोनी सुताच्या निळ्या, जांभळ्या आनी तांबड्या लव धाग्यान विणलोल्या दाट चादरांचो कोर. व्हडल्या पाकोटांचे प्राणी तांचेर विणूंक जाय. ही 10 चादरां एकाच जोखाची जावन दी. 14 वार लांब आनी 2 वार रुंद. 5-5 चादरां जोडून शिवून तांचे 2 पड्डे कर. एका पड्ड्याचे देगे बराबर निळ्या लुगटाची काजां कर. 50 काजां एका पड्ड्याक आनी त्याच जिन्साची 50 काजां दुसऱ्या पड्ड्याक. हे दोनूय पड्डे एकामेकाक जोडूंक जातात ते पोरी 50 भांगाराचे गांच आंकडे कर. हे पोरी बिराड तंबू आख्खो एकेच बांदावळीचो जातलो. बिराड तंबू वयर घालूंक बोकडेच्या केंसाची विणलोली 11 चादरां घे. सगळीं एकाच जोखाची. 15 वार लांब आनी 2 वार रुंद. तांतलीं 5 एकठांय जोड आनी उरलोलीं 6 तशींच एकठांय जोड. ओगळे आसा ते एका पड्ड्याचे चादर अर्दा अर्द फुडल्यान दडून 1 अर्द सकयल लांबोवचे. ह्या दोनूय पड्ड्यांचे देगेक एकामेकाक फुडो करून 50-50 काजां लावचीं. 50 पितूळचे गांच आंकडे करून ते दोनूय पड्डे एकामेकाक जोडचे. हे पोरी दोनूयचो एकूच पाटोस जातलो. आनी ओगळे उरता ते अर्दे चादर फाटल्यान सकयल लांबोवचे. आनी आख्खे लांबायेक दोनूय कुशींनी अर्दो अर्दो वार ओगळो जाता तो दोनूय वाटांनी सकयल लांबोवचो. भायल्यान धापूंक आनीक 2 कापां आसूं दी. एक मेंढऱ्याच्या तांबड्या चामड्याचे आनी दुसरें मजूर चामड्याचे. ह्या बिराड तंबूक बाबूल लांकडाच्यो उब्यो फासक्यो कर. एक फासकी 10 हात उंच आनी 1.5 हात रुंद आसची. सगळ्या फासक्यांक 2 कोचर कांच घालूंक जाय. हे पोरी सगळ्यो फासक्यो एकामेकाक जोडूंक जातल्यो. दोकिनीचे वाटेन घालूंक 20 फासक्यो कर. आनी 40 रुपयाच्यो बसका वो पेडां फासकेक 2-2. हे पोरी ते दोनूय कोचर सकयल्यान त्या पेडांचेर गोट थारोवतले. उत्तरीचे वाटेन घालूंक तश्योच 20 फासक्यो कर. दर फासकेक 2-2 सकयल्यान पेडां घालचीं. अस्तंतेचे वाटेन बिराड तंबूच्या फाटल्यान 6 फासक्यो घाल. आनी हे वाटेन दोनूय कोनशांक आनीक 2. ह्यो कोनशाच्यो फासक्यो सकयल्यान जोडलेल्यो आसतल्यो आनी वयर पयले मुदयेक 1 जातल्यो. म्हणटच फाटल्यान 8 फासक्यो आनी तांच्यो रुपयाच्यो बसका. 16 पेडां 2 पेडां एके फासकी पोंदाक
आनी 2 पेडां दुसरे फासकीपणाक. बाबूल लाकडाचे 15 आडांबे कर आनी हे फासक्यांचेर आड घालचे. 5-5 दोनूय कुशीक आनी 5 फाटले वाटेन. मदलो आडांबो पोताक थावन पोताक आख्खे रुंदायेक आड वेतलो. फासक्यांक भांगार काडूंक जाय आनी आडवे आडांबे दवरूंक तांकां भांगाराच्यो मुदयो लावंक जाय. त्या आडांबाकूय भांगार काडूंक जाय. वो बिराड तंबू वयर दोंगरार दाखयला त्या नमुन्या पोरमोणे बांदूंक जाय. बारीक सोनी सुताचो निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या ल्हव धाग्यान विणलोल्या लुगटाचो एक पड्डो कर आनी हाचेर व्हडल्या पाकोट्यांचो प्राणी विणून काडचो. बाबूल लाकडाच्या आनी भांगार काडलोल्या दांड्याचेर तो पड्डो लांबोवचो. ह्या 4 दांड्याक वयल्यान गांच आनी सकयल्यान 4 रुप्याचीं पेडां वो बसका घालूंक जाय. हो पड्डो वयल्या पाटोसाच्या गांच आंकड्याची हार आसा तें सकयल दवरचो आनी कोराराची आर्कपेट ह्या पड्ड्या फाटल्यान दवरची. हातूंत त्यो 2 लाडयो आसतल्यो आनी हो पड्डो पवित्र जाग्याक आनी पवित्रतांतल्या पवित्र जाग्याक एक मेर कशी घालतलो. कोराराचे पेटेक धापणें घाल. पवित्रतांतल्या पवित्र जाग्या भायर उत्तरीच्या अर्दान पड्ड्याच्या भायर तें मेज दवरचें आनी दोकिनीचे वाटेन तें दिव्या स्थान. माटवाच्या फुडल्यान वो दाराक बारीक बारीक सोनी सुताच्या आनी निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या ल्हव धाग्यान विणलोल्या लुगटाचो एक पड्डो करचो आनी बोरदाद करून तो नेटोवचो. ह्या पड्ड्याक बाबूल लाकडाचे 5 दांडे करचे. तांकां भांगार काडचे आनी भांगराच्या गांच्याक तो लांबोवचो आनी दांड्याक सकला पितूळची 5 पेडां वो बसका करच्यो.